दाईज वर्ल्ड टीव्हीच्या सर वीक्षकांक थोडी खुशी थोडी दोशी सिझन टूक तुमकां मोगाचो स्वागत. फाल्गुनी न्हंय सुळसुळ्यांनी वळटा आनी त्या सुबीत गांवांत कोंकणी मायेच्या हुस्क्यार एक सुबीत तरणाटो त्या कुटुंबांत जल्मता आनी तो तरणाटो वाडता आनी आपल्या क्रिस्तांनी आपले शिकाप जोडून सभार संघ संस्थांनी वावर करून ताजे नंतर ताजेंच म्हणलो एक संस्थो उगाडता आनी तो संस्थो आज न्ही फकत मंगळुरांत भारतांत आनी सगळ्या संवसारांत तो नांव वाडला. कित्याक म्हळ्यार ह्या संस्थान केल्लेलो वावर आनी तांणी दिल्लेली देणगी ती वृत्ती आसा. तर ह्या तरणाट्या विशीं हांवें उल्लेख करचें जाल्यार हो मनेस एक बऱ्यांतलो बरो व्हॉलीबॉल प्लेयर. सांगातच सभार मॅरेथॉनांत भाग घेवन ताणें सभार इनाम आपणायल्यांत सांगातच NCCंत ताणें वावर दिला आनी सभार ताजी देख तांच्या जिवितांत ताणें रुतां केल्या. आनी सांगातच प्रस्तुत आतां लेक्सा लायटींग टॅक्नॉलॉजीज प्रायवेट लिमिटेड हाचो फावंडर आनी एग्जिक्युटीव डायरेक्टर जावन ताजो वावर आसा. आनी सांगातच ताजी पत्नी तशेंच सभार संघ संस्थांनी कंपनींनी वावर करून ताजे उपरांत आतां घरदार ती सांबाळटा. ते सांगता भुरग्यांक पतीक सासूमायेक सांगता आनी नवऱ्याच्या खांबान हरियेकाक खांद्या खांद दिवन वावुरतेली एका पुरब्याची स्त्री आनी तींच जावन आसात आयच्या आमच्या एखाऱ्याची मोतयां वज्रां नखेत्रां म्हळ्यारय हांवें म्हणेंच. कित्याक ताणें केल्लेलें साधन तें महान आसा आनी तेंच जावन आसात भोमानेस्त रोनाल्ड सिल्वन डिसोजा आनी मानेस्तीन रेनी पेरेरा. तुमकां दोगांय एखाऱ्याक मोगाचो स्वागत. देव बरें करूं. आमचे इको डिझायन कॉर्नर आसा, बसूंक कम्फर्टेबल आसा विमो. फर्स्ट ऑफ ऑल रॉनी रॉनी म्हणटा मोगान सकाळी रॉनी तुमणा पोवचे. ओके रॉनी, आज तुमच्या कंपनीचे लायट्स सगळ्या फिल्म इंडस्ट्रीन जावं दी या खंयच्या टी व्ही पडद्यांनी जावं दी परजळटात आनी भारत देशांत तुमकां एक वरते नांव तुमच्या कंपनीक आसा. पयल्यान पयले आमच्या दायजी वर्ल्ड टीव्हीच्या नांवी सांगात आमच्या नांवी तुमकां उल्हास आनी परबी म्हणटा आनी कंग्रेच्युलेशन्स म्हणटा. थँक्यू सो मच. थँक्यू रेंदी भाई, कशें बिंदास? गोईंग गुड. गोईंग गुड. रेंदी भाईच्या तोंडार एक हसो आसा, सुबीत हसो. तुझ्या विशयान एक उल्लेख करी जेवन भोगलें. कित्याक म्हळ्यार सबार जण एक उंदीर मारलो म्हण चिंत, उंदीर मारल्यार अस्त मारली म्हणून खांद्यार दवरून सगळे पब्लिसिटी घेवंक आशेतात खंयच्या त्या जावं दी ते युट्यूबर जावं दी या खंयच्या ते फेसबूक इंस्टाग्राम या वॉट्सॅपान घालतात. पूण तुजें प्रोफायल पळयत तेन्ना हाय प्रोफायल वय मू हाय प्रोफायल म्हाका गोत्त आसा. मागीर हांवें स्टडी केलें. पूण कित्याक तुजी लो प्रोफायल ते सांबाळटे आसा रॉनी? कितें म्हण सांगल्यार दोन विशय आसात. पयले आमी क्रिस्ती कुटुंबांतले वांजेलांत एक उतर ब्रियान बरोवन गेलां, तुजें जें कितें तूं दाव्या हातांत करताय तें तुजें उजव्या हातांत कळना जावं वय सो तें हांव बऱ्यान पाळटां. तें मात्र न्ही, दुसरें जावन आसा की एका दुबळ्या कुटुंबांत जल्मल्ल्याक म्हाका हे शो ऑफ पब्लिसिटी ते म्हाका एक संतोश दिना. एक्चुली पळोवंक गेल्यार आमचे जावन आमची आमी करचीं कामां ती दुसऱ्यांक देख जाय जे सोडल्यार ती बेश्टे तरी एक पब्लिसिटी करून ताच्या विशीं व्हडलें व्हडलें उलोवन त्या करच्या बदलाक आमचे सावन कोणाक उपकार जाता तांकां उपकार करचे मागीर आमच्या कामांत आमी सूक्ष्मतायेन मुखारचे ते जावन आसा बरें पूण म्हणून म्हाका भोगता. देखून खंयची पब्लिसिटी अशें ना बाय, तुजो सिम्प्लिसिटी मेड फॉर इच अदर. तुमी सोमा आसात म्हणटा असो हे बाय. तुजो कुळार खंय बाय? म्हजे बेळतांगडी. बेळतांगडी खंय पडटा, खंयच्या प्रोपर जागो? बेळतांगडी आमच्या बस स्टँडा थांबून तिके 2-3 किलोमीटर भितर असून. शिकप म्हणजे बेळतांगडी दावी मुसर मागीर माडें तर प्रायमरी पुरा बेळतांगडी प्रायमरी 10th मुसर थंयत मागीर मागीर माडें तर वचून थंय हांव कोडी आळिल्ले शिकप जावन मागीर बेंगलोर गेली. बेंगलोर कामाक वय. तुमचे कितें शिकप? हांव जल्मल्लो वाडुल्लो पुरो माडान तेरस. मागीर ताणें माडान तेर बरें लागीं लागीं 12 किलोमिटर डिस्टन्स करेक्ट कोत्ता तुमकां. ओके तशें 100 फूट येताले काळजी आसले बाय. म्हजे सुरविलें शिकप पुरो माडान तेरस, सुरविलें 11 म्हणीत पुरो माडान तेरस जालें. सेकंड हार्ट प्रायमरी स्कूल हायस्कूल अँड ग्रॅज्युएशन हे माडान तेरस जालें. ओके ताच्या उपरांत म्हजो वावर हांवें बेंगलोर वचून कंटिन्यू केलो. आतां तुमच्या
एकूट मातकाले आतां उडोवन म्हाका उल्लेख केल्ले बरोबर भोगले आर्थीक परिस्थिती कशी आसली तुमच्या शिकपा वेळार कसले कश्ट आसले की या कांय तुमकां खंय दायतपुरत्या घरांत खंय आस्त बदीक तशें आसलें की रॉनिकाले ती एक उरती काणी कितें म्हूण सांगल्यार म्हजो बाब एकदम सत्यवंत मनीस बारीक सत्यवंत मनीस एका टायमार इंदिरा गांधीन डिक्लेरेशन दिता आसतना उळुआव आनी दोड्डप्पा वय ताच्या जाग्याक तो वडया त्या टायमार म्हजो बाब ते दळार उपिनंगणी लागीं लागीं सात एकरे जागो गायो तेंपर आशिल्ले म्हूण म्हाका खबर मेळ्ळी आनी तो 1960s तें पुरा सोडणू हे आमचे न्ही तें कोणाचें आसा तें ताचें गव्हर्मेंटान रूल दिल्या म्हणून आमी तें काण घेवचें नाका म्हणून सांगून ते उपिनंगडीचे पुरा आस्तवदीक सोडणू तो मडंत्यार आयलो मडंत्यार ते कोलपेत बैल जावन आसले आमच्या मायसो केरकोडी म्हणून सांगून मायसो गांव थंय ताच्या पयलें हांगा येवनी कोलपेत बैल येवनी थोड्या गुत्तीगेदार तशें काम तशें काम करून थोड्या वर्सांक काम कर न्हू हांव जल्मत आसतना एका ल्हानशें म्हळ्यार एक 10x10 धा फूट बाय 10 फुटाचें कोलवाचें घर तट्टी बागिल्लां ताका मागीर शेण लडलें घर तुका बाथरूम टॉयलेट तें बरें कांय ना तसलें एका घराण्यांत हांव घरांत कांय नासतना आमचें घरी न्ही तें 1973 हांव जल्मता ताच्या उपरांत 2-3 वर्सां उपरांत मायन मस्त कश्ट काडल्या उपरांत बारीक कश्टान आमकां एक 3 सेंस 4 सेंस जागो गव्हर्मेंटान मालाडी म्हळ्यार कुलपत वेल्लेस मालाडी म्हळ्ळ्या कडेन गव्हर्मेंटान अलॉट केलो तशें थंय आतां हे म्हज्या दोळ्यांत तीं पिंतरां आसात की माय बाबान दोगांनी ती मातयेची वणद मातयेची मुदे करून वणद बांदून एक ल्हानशें घर बांदलें आतां हे म्हज्या दोळ्या मुखार आसा ते दाळ म्हाका एक 3-4 वर्सां जातीत म्हळ्यार तांणी काडले कश्ट पळयले जाता ते गव्हर्मेंटान एक जागो दिलो घर बांदलें ताच्या उपरांत जिवन मुखार गेलें शिकता आसतना मस्त कश्ट आसले कित्याक म्हणून म्हज्या फॅमिलीचें सांगचें जाल्यार आमी 7 जाणां भुरगीं बाबाचें नांव रेमंड डिसोजा म्हण सांगून तो सोरोन मस्त वर्सां जालें 15-16 वर्सां जालीं आनी मम्मीचें नांव मायचें नांव लुसी मोरस म्हण सांगून आनी तीं दोगांय कुली काम गाद्याचें काम दुसऱ्यांच्या घरा वचून करतालीं आनी मायक दिसाक 1.5 किलो तांदू 2 किलो तांदू 2 शेर तांदू मेळटालो बाबाक बारीक कश्टान 30-35 रुपया मेळटाले एका दिसाक सो वटचें जोड म्हळ्यार खंय पावनासलें सो आमी भुरगीं कितलीं जाणां भुरगीं 7 जाणां भुरग्यां 7 जाणां भुरग्यांत मलगडें ताका बाप करेक्ट शिकप दिवंक जायनासतना तांकां ताका सिस्टरांनी आपोवलें आनी सिस्टरांचे अंडर तें वाडलें आयच्या दिसा फादर मुल्लर्सांत प्रिंसिपल जावन तें शायन जातात आसा सिस्टरजी सिंता डिसोजा म्हणून सांगून भुरगीं कामां करतात आसा तें ताच्या उपरांत तो धट्टू ताकाय शिकप समान जायनासतना दुसरी गी तिसरी गी शिकोवन तो बॉम्बे गेलो आकयन ताका आपोवलें थंय टेलरिंगाचें काम केलें ताणें ताच्या उपरांतल्या भुरग्यांक शिकप मेळ्ळें कित्याक म्हणटा तें जाणां माय बाब त्या 3 जाग्यार येयलेलें काम कर कश्टान म्हणलें बरी COD तांचे बरी कुमोक मेळून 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 इलेली शिकली सगळ्यांनी शिकली बेजीक एज्युकेशन ग्रॅज्युएशन म्हणसर केलें पूण म्हज्या विशयान घालें म्हणजे सांगल्यार हांव शिकता आसतना म्हाका हे सेलेत मस्त कश्ट आसलें सो चेड्या भुरग्यां म्हणटना शिक्षण दिल्या पाटी आमी सो 8वी क्लासी म्हणसर शिकपान पुरो ध्यान नासलें तितलें पूण म्हजी माय 8वी क्लासी आसतना व्हडली माय म्हजी मंदिर पडली तशें तिची साकरी आमी बरी केली व्हडली माय घरां आसली त्या वेळार सो आमी 6 जाणां भुरगीं सॉरी 5 जाणां भुरगीं आनी माय बाब आनी आमची व्हडली माय तशें हांव व्हडली मायक म्हजे आतां रोखून काणून नाणोवचें तें पुरा म्हळ्यार केलां 8वेंत आसतना तशें मागीर ती हांव 8वेंत 9वेंत आसतना ती सरली तिच्या उपरांत जिवनांत कितें म्हणटा एक तराचें देवाचें बेसांवां येवंक स्टार्ट जालें म्हज्या लायफान 8वी म्हजो तांबडे मार्क्सी पडले आसात म्हळ्यार तांबडे गीट पडले आसात 30-35 सिरियसनेस ना सडनली एक लायफांत एक म्हळ्यार बरेंपण दिसून उतरवणी सुरू जाली शिकपांत हुशार जालो तें मात्र न्ही ह्या टायमार सकयल भुरगे फिल्मा रजर आनी बरें फिल्मांक सेऱ्यांक येता जाल्यार हांव काँक्रिटाच्या कामाक सिमेंटाच्या कामाक फातरोवच्या कामाक त्या दाळा सांगूंक लज दिसताली पूण आज हांव गौरवान सांगता हें कितें म्हण सांगल्यार सगळ्यांक कळ्ळ्यार फॅमिलींत मर्याद येता म्हण सांगून रजेच्या टायमार आमी सितांगुळी नखरे हांगा बैलोरू म्हणल्यार म्हजो गांव माडंतर जाल्यार 60-70 किलोमिटर पयस कामाक वचून म्हयन्याक दिसाक 30-35 रुपया 35 रुपया तशें बरें मेळटाले तशें बारीक कश्टान 2 म्हयन्याक 7,000 रुपया अशें कलेक्ट कर म्हजें फीज बांदतालो तुवेंत गळून फीज बांदचे म्हाका आतां जाल्यार एवढं आसा की म्हाका वेतली म्हणटालो आतां जाल्यार एवढं आसा म्हाका पिकासांनी धरल्या खात वचत येत आतां जाल्यार एवढं आसा म्हाका लायक कुंभार टायमार म्हाका कुंभार मेळटा ना
ते निळी बिळी शर्ट ते युनिफॉर्म आणि घरचे आणि कुंभकाराचे एकत मागीर म्हज्या पायांत हवाय चप्पल स्लिपर म्हज्या मायेन कुशी रावल्या म्हज्या मायेन कुशी रावल्या पोरणे लुगट वस्तूर पोरणे कापड पायांत ओणनात आणि दोघांचे आमचे एक फोटो ती आता हिंग आसा म्हज्या लागी म्हणल्यार त्या एका परिस्थितीतून आयल्या उपरांत तुका तुजे तू खंय जाऊन आयला म्हणून तुका गोत्त आसले उपरांत पडवी काय कळल्याक पब्लिसिटी कळल्याक करेक्ट गरज ना पळय सो हांव चिंता की आनी हे उतर बायबल आनी तुका हांव फाटी सांगता कोण खलतो जाता तो व्हरतो जाता देखून कोण आज देवान थैली बेसावां तुमच्यार तुमच्या कुटुंबाचेर दिलात या सांगा वय अशें मुखार गेलो पी यू सी जाली म्हणटा नंतरांत मागीर त्या दाळे पी यू सी जाल्यार काँक्रिटाचें काम कंटिन्यू जालें माय उठूक चट्टी उखलूंक इवन हांगाचे तोकोडेची गरज बांदता हे फाटी हांव फारेजीतान सकयल पडलो उमतो पडून त्या दिसा मरणांतले पूण उलटा पडलो फारेजीतान सात आठ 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 णव फिटीतान सो अशें अशें पुरो लायफ बारीक कश्टान म्हळ्ळें बरी वयर आयलें मस्त कश्टान म्हळ्ळें बरी वयर आयलें पूण पी यू सी डिग्री जाता आसतना लायफान ताकी उमेद आयलें खालें म्हणजे करीचें म्हणून सांगून पूण अशें येता आसतना जिवनांत आतां जाल्यार येदोळ मसूर जाल्यार जिवनांत एक चार पटी बऱ्या रितीन सोलवलो हांव पूण एक केदाळे एक पॉझिटीव्ह एटिट्यूड म्हणलें आसा पळय तें म्हाका लायफांत म्हाका सोलवंक सोडोवना हांव खंयच्या कितले नॅगेटीव्ह आसल्यार ताचे हातून पॉझिटीव्ह सोदचो मनीस खंयचें हार्डशीप आसल्यार आतां कोण एकलो मनीस मरता म्हणून जाल्यार ताका कशें जीव दिवचो म्हण सांगून पळोवचो मनीस हांव तशें न्ही इन्सिडंट हांवें घडल्यान म्हज्या लायफांत हांवें दुसऱ्यांक एक्टिविटीज केल्ले तशें त्या एका पॉझिटिव्हनेसा खातीर हांव आयच्या दिसा म्हाका भोगता की हांव ह्या लेवलार आसा म्हण सांगून व्हडल्या लेवल कांय न्ही प्राऊडली ना ना ते लेवल कळलें की म्हणून आमच्या विक्षाक हांव सांगतलो बाय तुमच्या कुटुंबात काही कष्ट असले की नसले असताना आमच्या घरात मस्त कष्ट असले आमचे काय व्हडले लाईफ नाही म्हणा बाबू टेलरिंग करतलो आणि माय घरात असली इल्लेशे तोट आले दुधाचे तुमच्या वस्तूर बाबू शिवतालो की वय आमचे बाबू ताणे तर शिवचे पुरा वस्तू घरा घरा एक मिशीन असतले तसे आणि सकळांचे ओळख ताका आणि मस्त उलयचे आमच्या बाबाक तांचे नाव कसे बाबू म्हजो लुईस पेरेरा माय सेव्हरिन डिसोजा किती जण भुरगे तुम्ही आम्ही सात जण हा आणि माणे दोन्ही सात गड मस्त सिमिलॅरिटी सात नाव आहे सिमिलॅरिटी सात माझ्या बाबाचे दट्टूचे नाव इरोनी चे इरोनी तसे ओनीचे नाव सिल्वी माझ्या बहिणीचे नाव सिल्वी बायाचे नाव जेसिंता माझ्या बायाचे नाव सिस्टर बाई दोघाय त्याचे सिस्टर बाई जेसिंता मुझे सिस्टर बाई जेसिंता तसे बट ही अल्कोन ही ता चेंज करून नाही बाई अल्कोन तो म्हणार सगळ्यांनी नाव सर्टिफिकेट आणि इवन सिग्नेचर हरियेकडे रेनी पेरेरे तसताना मागीर मका आमच्या मायेचें नांव जालें लुसी मोरस आसा आयच्या दिसा लुसी मोरस म्हणटा आमचे नांव ते मुजलमातान आयिल्ले नांव खातर जाले ताच्यान कल्या चेंज करी इट्स नॉट गुड दे हॅव तांचे एक तांच्यांचं म्हणजे अस्तित्व आसता करेक्ट सो आवय बापायन इतल्या मोगान वाडयल्या उपरांत आमचे नांव आम्ही ते उरयचे सो त्या दुखून आम्ही जाल्यार खंयच्या ह्या विशयान उलोवंक वचना ताच्या लागी आता जाल्यार रेनी पिरेरा ते व्हडले इशू म्हण बघोना चेंज करचे म्हण कंपल्शन येवना सो तुका घरा बारीक कोंडाट्याचे काही मोगाचे काही पुसून गेल्लो पळो म्हणून काय पुसून तुका दडले घे वेगळी अशें पळय पळय आयक तुझे नोरे नाही म्हजो बाब म्हणटालो पापा म्हणल्यार सर्दीत शिकपाक म्हणून कोडियाळ आणि वेताना हॉस्टेलांत रावचे पडताले तशें अप अँड डाऊन करूंक जायनातले बसरान येऊन तशें हांव हॉस्टेलांत रावताना बाब म्हाका म्हणून आलो तूं नासतना मस्त घरा उगोण जाता गो म्हणून म्हळ्यार बाबा लागी मस्त उलोवन चारले माय इल्ली उणी उलयताली बाबू मस्त उलयतालो तशें बाबा कडेन इल्ले कोंडाटान उलोवचे आनी घरा उर म्हजी व्हडली बाय आनी दट्टू आनी बरा तांच्या उंसल्या कामाक आनी दुसऱ्या डे पावल्ली तशें हांव आनी म्हजे दोग जाण दट्टू मात्र आसली घरा तशें हांव चेडूं भुरग्यांक तशें वय म्हजो मोगो आसा दट्टू फादर स्टॅनी पेरेरा वय हांगा उर्वागार बरो म्युझिशियन बरो म्युझिशियन बरे मोगाळ लोका मोगाळ आमचो बारे मोगाळ कुटुंबांती जाऊ दे आतां तुमचे शिकप जाल्या उपरांत खंय सर वावरा घरान जाले तुमी हांव शिकप जाल्ल्यांत बँगलोर गेली म्हाका म्हळ्यार हांव सिस्टरांच्या हॉस्टेलांत हांगा आसली कोडियाळ तशें थंय तान मागीर तांणी म्हाका आमचे थंय हॉस्टेल आसा बँगलोर तशें तूं थंय वचो राव म्हणून तांणी म्हाका थंय सांगलें रावूंक तशें हांव मागीर बँगलोर पावली तशें थंय तान मागीर काम सोदून आहलें हांव तशें काम सोदतना एक दीस ओ म्हळ्यार आमचे हॉस्टेल आमचे म्हळ्यार ओ भायर रावतालो रुमांत खंय बँगलोर हॉस्टेलांत आसलें आनी
हांव एक एचबीएल नाही पॉवर सिस्टम्स कंपनीत काम करतात असलो नी बाहेर रावतलो म्हणजे आम्ही चिंतले बाहेर ना बाहेर ना आम्ही हॉस्टेलला असतले आम्ही इल्ले इल्ले से दोषी दीजले तुमका ओके हांव दट्टो आणि वने ओटो रावतलो हां सांगत ओए तसे ओ ते एक चापल असले मी साकाने पर ती ते इंते दले ते चापलाक सिस्टम चे चापला घेतले आम्ही सदा इथे ते ते चापला घेतलो चापला घेतलो ओए कळले तसे कंचे काम सुरू करजे झालाय का बरं सिस्टानी म्हणे त्याच्या कंपनीत काम असा तसे हा ते दळा गेली मात्र हंगावन गावात गेली मात्र तसे काम असा ट्राय कर म्हणे सिस्टरांनी तसे हा मागीर ट्राय कर इंटरव्यू आणि फेस केली मागीर त्याच्या काम तू कंपनी जॉईन जाऊ ना मग त्याच्या कितके बेटर ऑफर मिळले म्हणून हा दुसऱ्या कडे गेले तुझी स्टोरी येता आता तू मग सांग हंगा तुझे शिकप झाले खंयच्या कंपनी शिकप झाले डिग्री झाले ग्रॅज्युएशन झाले हा खंयच्या म्हणजे म्हाका एक धैर आसलें की हे सारोण्याचे काम मेस जावन जाल्यार हे दादांक कामा दवर न्हू वयर म्हणून सांगून मन आसलें म्हणल्यार तशें करयात म्हण सांगून एक धैर आसलें तशें दूड करयात म्हण म्हणल्यार चिंतलालो काल म्हणजे वयर जिवनान चिंता करीचे ना काल वांसचे न्हय हे जे म्हण सांगून चिंतून न्हू एग्जामाक एग्जाम जाल्ले रिजल्टाक राखनासतना बेंगलोर गेलो म्हजे बायदे जाल्यार बेंगलोर आसले सो ताणे त्याच्या वळखीर म्हाका एक ल्हानशें काम 750 रुपये सांबाळ म्हयन्याक रोटरी इंटरनॅशनल एक 3 महिने काम केलं ताच्या उपरांत म्हाका एचपीएल नाही पॉवर सिस्टम्स म्हणल्या कंपनीत काम मेळ्ळें थंय 1750 रुपये स्टार्ट केले लाईफ म्हजे आणि 1.7 इयर्स 1 वर्ष 7 महिने थंय काम केले उपरांत थंय सादारण म्हाका 3500 रुपये सांबाळ मेळटालो तशें त्या टायमार जाल्यार हे बाबाच्या आनी एग्जाम्पल पळोवन हांवें बारीक सत्य म्हणून दिसता की इंटरव्यूक थंय काम करता सर ताच्या पयलीं थंय काम करता आसतना एक वेकेन्सी आसली स्टेनोग्राफीक सो हांवें स्टेनोग्राफीचो कॉस्ट कोर्स केल्ले वरवीं टायपिंग टायपिंग आसले वरवीं आमच्या बॉसाक एक सेक्रेटरी जाय आसले तशें सिस्टरांच्या मुखांतर असो बायोडेटा म्हाका मेळ्ळो आनी हाका फस्ट इंटरव्यू केली हांवें मागीर काल जालें म्हण सांगल्यार फॉलो अप करताले जॉबाक फॉलो अप करतात आसले मागीर आमच्या मॅनेजमेंटान इल्ले रिक्रुटमेंट इल्ले डिले केले कामाक काणगी जिल्ले डिले केले त्या टायमार ताका दुसरें काम मेळ्ळें सो ते काल जाले म्हण सांगल्यार आम्ही गांवचे जाल्ले वरवीं म्हाका ते गांवचे जाल्ले वरवीं ओळख जाली उलयत फोनार अशें उलयतात आसले हांव तेसून विशेष कांय नासलें पूण म्हाका ताची सिंप्लिसिटी पळोवन एकदम लायक जालें फस्ट हांवें ऑब्जर्व केलें की हे बिंदी दवरला गे आतां टू टॅक्स घालां गे तें पुरो पळोवन ऑब्जर्व केलें हांवें फस्ट सिंपल एकदम सिंपल चेडूं आनी म्हज्या तसल्याक आमी ते दळा गूड लुकींग नातलो म्हण सांगल्यार एकदम हळ्ळें सो मनीस काळो तलगोंडा त्या टायमार सो त्या बरोबर तशे बट म्हाका बघले की हे असले सिंपल चेडूं कुटुंबाचे शेन गोतून येतले सड्ड म्हाका असले सिंपल चेडूं म्हज्या लायफान जायला कशें जायत म्हण सांगून एक चिंता पासलें तितले सोडल्यार मागीर अशें उलोवन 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 इल्ली सळगी जाली सगळी जाली काम आमच्या कंपनी म्हणून ताका दुसरें काम बरें काम मेळ्ळें बट हांव हे लायफान मुखार गेलो ओळख जावन खंय तुम्ही त्या कब्बन पार्कांत वचून 4 वर्सां तुमची खंडा पट्टे बुंडीत बुंडी खंय हांगा खंय मॅडम तारान कब्बन पार्क पुरो पिटाय गेले ये घडस हे बरं झालं व्हेरी गुड ताच्या उपरांत स्टोरी आहे कितलं पिटो गेला म्हणून सांग पण ताचे एक बरेपण काल म्हणजे म्हाका एक डायलॉग आसलो जावचे गे नाका गे म्हणजे ती एक मॅच्युरिटी येऊ नसली त्या टायमार पण ताचे बरेपण काल म्हणजे अळे आम्ही फ्रेंडशीप अशें पूण काजर जावचें जाल्यार मात्र एक फ्रेंडशीप आमी कंटिन्यू करया ना जाल्यार अशें फ्रेंडशीप नाका म्हणालो तशें हांवें मागीर चिंतलें अशें कोण सांगतात म्हळ्यार थोडे पर टायमपासाक हें करतात मागीर फायनली हात सोडतात न्हय तशें म्हाका ते एक बरेंपण तशें लागीं बघलें मागीर तशें हांवें मागीर तसो हात सोडूं ना ताच्या विशयान कांय फॅमिली बॅकग्रावंड कांय गोत्तू नासलें
ताका माद्र पळयल्लें फिनान्शियल बॅकग्राऊंड कांय गोत्त नातले बट जस्ट बिकॉज तो एक ताचे एक ते एक हे म्हळ्यार बरेपण पळोवन हांवें डिसायड केलें हांवें जावचें जाल्यार ओके कितलो ते मोगार आसला तुमी आमी एक 3-3.5 वर्सां साडेतीन म्हळ्यार म्हाका आनी ताका एज गॅप खाली एक वर्स 3-4 म्हयने म्हाका आनी ताका एज गॅप सो ताची फॅमिली ह्या टायमार ताची फॅमिली वेल बिल्ट आसली बरी म्हळ्यार दे आर गूड दे वेर साऊंड बाय बैला गांवांत आसले तशें इल्लें वेल बिल्ट आसलें आमचें कांय नातलें टुस्स ओके ते जाला फस्ट म्हळ्यार प्रपोजलांनी पळयताना हांव पळोवंक सगळीं दिसां नातलो पूण खास रावच्या टायमार हांव म्हाका ऑलरेडी टोयोटान वेकन्सी मेळ्ळी ते जाले 13,000 रुपया सांबाळ मेळटालो म्हाका त्या टायमार 13,000 उरलो सांबाळ टोयोटा गेल्ले सुबी जालो गे ना ना बिलकुल पूण हय ते जाले 13,000 रुपया सांबाळ उरलो सांबाळ पूण जाल्यार फॅमिली तांच्या फॅमिलीक आपणाचे भुरगें आपण लास्ट 11 चेडूं एक बऱ्या पवंडा पावचें म्हणून तांकां मोन आसता न्ही गे तशें तांकां बघतालें की कॉर्पोरेशन बँक असो या त्या जाळ बँकाचे जायचे नातल्या बैले जायचे पाठीक लागली आले ही सैरीक आसा ही सैरीक आसा म्हाका तेंचे म्हणून डायला मा म्हणून तशें म्हज्या नशिबान वत्त म्हणून घाललो सो सपना चिंतून आमी अशें ह्या पोजिशनाक पावता म्हण आमकां म्हळ्यार आमचे पोजिशन त्या लेवलाक पावचे तसले म्हण आमी दोळ चिंतून आसले तशें ओके मागीर कितल्या तेंपान तुमची अशें सळावळ जाल्या उपरांत कळली तयार केली तुमच्या काजाराक तुमी गोवची गेल्लें गी एक्चुअली कळलें म्हळ्यार घरच्यो जबाबदारी म्हाका चड आसल्यो म्हजे हांव खामाक सिरोत आसतना फॅमिली त्या टायमार 3.5 लाख रुपया नासले कळलें गोवजी करचे अशें जिंचें आमी मागीर हाची एज जाताली जाल्यार म्हाका ती एज विज्ञ आसली म्हळ्यार म्हाका 27 इयर्स जाली मात धाडा आनी म्हाका काजार जावची मोन आसलें 30 वर्सां आतां पूण 3 वर्सां पाटी म्हणटा त्या प्रिपरेशन करूंक टायम येनासलो ताका घरा हांव काजार जायचें म्हणून सांगून सयरीक येतात आसतना म्हाका चेडूं दवल्यार कश्ट तशें मागीर काल रिस्क काडलें हांवें पूण ताच्या फाटल्यान म्हाका म्हज्या भयणीच्या काजार जायचें आसलें सो आतां पयशे नात हांगा एक बरें इन्सिडंट जालें टॉयटान काम करता आसतना हांव पोटाक कितें जालां म्हळ्यार कॅरियरा फाटल्यान जावचें जालें पोटाक सोमा काडटा शीत म्हळ्यार मेळनासलें सो हांव नायट शिफ्टांत आसता म्हज्या जाळा आफ्टरनून शिफ्टान लायक 2:30 आसलें हांव म्हज्या भयणी खातीर अशें रीण SBI रीण काडलें बिडदींत रीण काडून वचून म्हज्या हातांत त्या दीस रीण म्हज्या पर्सनल लोन मेळ्ळें म्हाका 1 लाख रुपया पर्सनल लोन काडून बिडदीत हांव पाटी येवन कंपनी घेच्या भैरमंगला क्रॉसान कंपनी घेच्या वाटेर येतात आसतना सोमा पोटाक ना 1 लाख रुपया वेगान जाता म्हज्या फाटल्यान आनी भैरमंगला क्रॉसान ऑटोक रक्तेत आसा आमची कंपनीची बस आसली पूण त्या दिसा हांव वचून लोन काडून पाटी येवचो काजारा पयलें 1 लाख रुपया बॅगांत आसा तकली कोण थंय मार्गार अशें मुखार पडला मुखार पडला त्या घडयेंत खंयची वाहन हांव पास जावना आसलें त्या दीस आवट जातो देवान राखलें तेंच्या लोकांनी येवन म्हजे युनिफॉर्म आसलें टॉयटा बरोवन आसलें उदक आनी शेण आयलें आनी ऑटोर बसून म्हाका कंपनीक धाडलें पयशे कोणी काय काडून ना कांय जावं म्हळ्यार कश्टांचे पयशे पडले आयच्या दिसाक हांव कश्टांचे पयशे 5 पयशे तशी निशीन जायना तशें भयणीचें काजार केलें फटाफट विदीन 7-8 मंथ्सान म्हजें काजार जालें हय आमचे दोगांचें काजार जालें कजर जालें तेंय त्या टायमार ऑगस्टांत ऑगस्ट 17 पावस येयलो टायम सगळ्यांनी आनी तुवें कळ्ळें डेरींग जाय बाजू पावसान कजर जाय म्हणून ओपन एर ओपन एर न्ही माडान तर चावलां थंय काजर जालें मागीर वय लायफ वॉज मुखार गेलें सो फार सो गूड ओके मागीर तुमच्या मोगा सफळ जावन कशी भुरगीं कितली आमकां 2 जाणां चेडवां भुरगीं आसात मलगडे रियाना सुजन डिसोजा म्हणून सांगून ते आळवासांत फस्ट पी यू करतात आसा ते बँगलोरांत जल्मलें आमी बँगलोरांत पयलें बड्याच्या घरांनी आसले 5 वर्सां ताच्या उपरांत 2 घर केलें आमी बँगलोरू नागरबावी म्हणले कडेन मागीर गांवांत आयल्ल्या उपरांत दुसरें चेडूं जल्मलें ताचें नांव रियोलीन सलोमी डिसोजा म्हणून सांगून तें आतां 5th स्टँडर्डांत आसा वय आमी म्हळ्यार सुमार विशी चिंतीचे पडटा ताच्या फाटल्यान म्हळ्यार फिनान्शियल ऑल दीस म्हाका आतां एक डॉक्टर विराम घेवन टायम आसा ताज्या पयले तुमकां एक टप्पे 4 क्वेश्चन विचार सोडटा पटापट कितले समजल्यात पळय आमगे एकामेका ओके तुमचे मदे तुमचे लव मॅरेज न्हय पयले कितें दिल्लो कोणें आमच्या पयले कितें एग्रीमेंट आसले आमचे की काजर जावचे पयले काजर जावचे पयले वी वील नॉट कम इन टू या त्या एका लायनी रे ना म्हणून सांगून आमच्या दोघांच्या मध्ये एग्रीमेंट आसले ओके जाऊन द्या काजरा दिसत फर्स्ट केस दिल्लो तो काजरा दिसत ऍक्च्युली तुमच्या घरा
तुझी माय आसा आनी तुझी ससुमाय आसा वय गे घरा तुमच्यात घरा तिने कोणाचो चड मोग करचो खंय पूत म्हणटा तुजो म्हणून काले म्हणटाय ना हांवें म्हणचे ताणें म्हणचे दुसरें हांवें दुसरें म्हणचे काले म्हणटाय रोणी ना ताणें सांगचें समा पुताचो चड मोग आसा ताका पुताचेर चड हें आसा पूण तशें म्हणून सांगून म्हजेर चड मोग आसा त्या देखून तो म्हजो मोग उरोवच्या खातीर हे मस्त सक्रिफीस करता आसा ओके फॅन्टास्टीक आन्सर तुमच्या मध्ये चड मागणे करचे कोण हांवें खंडीत ताचे वर्क इज वर्शिप एक्चुअली काम 100% अटेंशन देऊन ताणें काम करचे बरें करचे काम तुवें गोवा खातीर सॅक्रिफायस करन हांवें मागचे इल्लें चड ताच्या खातीर मागजें ताचे इल्लें हांवें मागजें पडटा ताच्या खातीर तशें दिंबेर पडून मागताय वय वय मागजें पुजा कर तुजो मोगाचो फिल्म एक्टर कोण या बाय तुजे तुजो एक्टर शाहरुख खान तुजो म्हजो नाना पाटेकर एक्ट्रेस एक्ट्रेस मस्तात तुमच्यात भुरग्यांक होमवर्क करवचे कोण तो राखून रावल्यार भुरगीं न्हिदो नसतात बारा वरां तुमच्या मध्ये सर जाऊन बांगरा बाळा मुन्ना म्हणा पोवचे कोण ताणें शॉर्ट अँड स्वीट हांवें तशें कॉपी करचें ताणें स्टार्ट केल्लें हांवें बरो दिसलो वर्ड तो ताणें म्हाका मा म्हणटाना खुशी जाली तशें हांवें ताका मा म्हळ्यार ताकाय खुशी जावं जायत कोण आमच्या फॅमिलींत आळे रे आळे गो म्हणना आळे मा म्हणचे तशें जाल्यार मामा म्हणटा मामा म्हणटा सकाळी विग्गी उठचे कोणें विग्गी लेट न्हिदचे कोणें लेट न्हिदचे हांवें विग्गी उठचे ताणें ओके आमच्या सांगता इको डिझायन या कॉर्नरांत आसात घनाची मनाची व्यक्ती कशी आमची कॉफी कशी आहा गे हे म्हणल्यार किंटाला लॉलीपॉप म्हणून लॉलीपॉप मस्त भुरगीं खाऊंक दितात लॉलीपॉप एक एक दी म्हणल्यार हाच्या तोंडान गांस रडलं उलोवंक दिले ना असा दी दी पळय भारी उलयतो सांगे दोर ना तोंडान दोर सोडी म्हणजे एक दीस म्हणून एक रुपया चॉकलेट दिवं ना न्ही तुका तोंडान लॉलीपॉप गेले उलय ना कशी आहा कॉफी कशी आमची सुपर कॉफी बरी वय आमची कोलपेदवाल्याचे दूध हाडलं आम्ही ओके सो ओके उडवलो हांव तुमच्या कुटुंबा विशीं उलोवन तासलो आतां तुमचे ते वावर खंयसर रावलो तो आतां टोयोटान वावर करनाले तिनतान खंयसर वावर रावलो रोणी टोयोटान जावं एक्चुली ल्हानशा पोस्टाक सरवलो मॅनेजमेंट स्टाफ जावन आसलो पयले ते दाळा हांव एक स म्हयने म्हणून सर इंडियन सप्लायराचे पार्ट्स हँडल करता आसलो मटेरियल मॅनेजमेंट ते स म्हयन्यान म्हजी कामाची छाती पळोवन स म्हयन्या उपरांत कुडले म्हाका इम्पोर्टेड पार्ट लागी लागी 12 देशांचे पार्ट्स हँडल करचे अवकास म्हाका मेळ्ळो लागी लागी 4 वर्सां 12 देशांचे पार्ट्स इम्पोर्टेड पार्ट्स हँडल करता लागी लागी म्हयन्याक एक 300-500 कंटेनर्स मटेरियल येतालो म्हण सांगल्यार क्वालिस मॉडेल स्टार्ट जाता आसतना पळय हांव जॉयन जाता आसतना क्वालिस एका दिसाक 30 गाडयो बारीक कश्टान मॅन्युफॅक्चर जातात आसलो दिसाक हांव 2010 सोडलें ते दाळ्याक दिसाक 300 जावन 350 इनोवा कोरोला फॉर्च्युनर एका मिनिटा 2 मिनटां एक गाडी भायर येता 2 मिनटां एक गाडी भायर येता तशें ताका जाय जाल्यार पार्ट्स अरेंजमेंट करचे जावन ते पुरो 12 देशां जावन येताले मागीर इंडिया जावन येताले सो तांत तुका लागीं म्हणून सांगल्यार तुका आयच्या दिसा विशीं चिंतूंक न्ही तुका एका म्हयन्या उपरांत 2 म्हयन्या उपरांत 3 म्हयन्या उपरांत जाल्यार तुवें चिंतून प्लॅनिंग करचें पडटा तशें इंडियांत इतले एक रोडाचे ताच्या इतल्या समस्या आसतना पॉलिटिकल पुरो इतले समस्या आसतना ते पार्ट्स अवेलेबल करचे असे व्हडले एक चॅलेंज जावन आसले पूण तांतू एक 3 वर्सांत हांवें बऱ्यांकन परफॉर्म केल्ले वरवीं जपनीसांक म्हजेर चड एक कॉन्फिडंस आयलें म्हजेर चड पातयेणी आसली तांकां तशें थंय तावन 3 वर्सां उपरांत म्हाका तांणी प्रमोशन कर आनी तूं
प्रोडक्शन प्लॅनिंग आगले म्हणजे पुरा इंडियाची वेहिकल्स प्लॅन करची एका दिसा कितल्यो गाडयो जायचे एका महिन्या कितल्यो जायचे येऊनच्या महिन्या कितल्यो जायचे तसे नेक्स्ट 3 महिन्या कितल्यो जायचे वर्षा कितल्यो जायचे कंपनीची कॅपॅसिटी कशी असायचे ते पुरा तांतो वस्तू जाणवाय म्हाका मेळ्ळी हांव न्ही जावन ह्या एका पोझिशनार असायचे जाल्यार हांव एक चिंतपाची कामां करचे जाल्यार कारण हांकां हांव टोयोटाक दिता कित्याक म्हणसर हांव जापनीसाच्या अंडर डायरेक्टली तांच्या ट्रेनिंगांत हांव वाडलां 2002 इंडियाक रिप्रेझेंट करून हांव फिलिपिन्सांत मनिलांत मिटिंगाक अटेंड जालां त्या वेळार फस्ट फ्लायट सोडचे हांवें फ्लायटी सोडून म्हाका गुत्तूय ना हांव चिंतलें ह्या जापनीस एकल्या जापनीसच्या फाटल्यान यशिरो होंडा म्हण आसलो ताच्या फाटल्यान फॉलो करून येता तें पावता कशें म्हणून चिंतलें पूण हांव कंपनीन भायर पडतना तो आनी एका गाडयेर गेलो म्हाका सांगलें सी इन मनिला म्हण सांगलें आय वॉज रियली शॉक म्हाका मांडून जालो खा हालें करचें म्हळ्यार म्हाका बोर्डिंग पास जालें कशें भितरचें खंय वेचें कोत्तो ना तेन्ना सोडून कनेक्टींग फ्लायट सिंगापूर सावन वचचें आसलें 2002 सो कशें म्हणून करून मॅनेज करून पावलो प्रेजेंटेशन आनी बरें जालें ताचे उपरांत लगातार टोयोटांतूच सादारण एक 10-12 अवकाश आशिल्ले बरें बरें मेळ्ळें आनी प्रोडक्शन प्लॅनिंगार वयर येवन येवन म्हाका ताच्या उपरांत ताणें म्हाका एशिया रिजनाचें प्रोडक्शन प्लॅनींग करूंक म्हूण सांगून थायलंड धाडलें 1.5 वर्सां थंय हांव आनी थोड्या जापनीस मात्र न्ही आनी एक 10-12 देशांच्या मल्टी कल्चरल म्हळ्यार दुसऱ्या देशांच्या संगता काम करून थंय जायपुरतें शिकलें हांव केदाळे हांव आयच्या ह्या कंडिशनान आसूं कारण कितें म्हणून जापनीसांक मस्तो फॉलो केला हांवें हांव सिगरेट पियना जाल्यार ते सिंगापूरचेरेच्या रुखा म्हळ्यार हांव वचून सिगरेट पियत आसतना हांव एक ल्हानसो जोडो आसले तांच्या मदीं वचून पर्पज सुद्दां रावतलो ते कशे उलयतात ते कशे चिंतात कशी जबाब दितात तांचे बॉडी लँग्वेज कशें जालें तें पूर हांव ग्रॅस्प करतलो ते मात न्ही आमची व्हडली व्हडली मिटिंगां जाता आसतना एशियाची बरोबर कॉन्फरन्स लेवलाची मिटिंगां जाता आसतना ते सादेपणान इतले व्हडले व्हडले म्हणजे पुरा प्रेजेंटेशन आयकताले पूण अखेर एक 2 मिनटां एक 7-8-10 सेंटेन्स अशें सांगताले आमकां रियली शॉक जाताले म्हळ्यार तांची चिंतपाची गुंडाय कितली आसता म्हूण सांगून आयकूंक शॉक जाताले सो त्या वेळार ते त्याच टायमार एक म्हाका भोगतालें की म्हाका एक म्हज्या जिवनांत एक कसल्या हुद्द्यार कसल्या पोझिशनार पावचें म्हूण सांगून एक उर्बा त्या टायमार म्हजे ते आयिल्ली तशें अवकाश मेळटा आसतना इवन एशियाच्या वायस प्रेसिडेंट वटक बसूंक हांव उलो जेवन सो आयच्या दिसा जाल्यार केदो व्हडलो मिनिस्टर जावन दी कोणी जावन दी उलोवंक एक काय देवाचे दयान तंत्र ना कोणाक फेस करीत कोणाक उलयत त्या त्या पोझिशना प्रमाणे त्या त्या जातीगतीच्या प्रमाणे म्हाका उलोवंक जे कॅपेबिलिटी आसा ते पुरा शिकलो बट टोयटा तूं खड्डा बट बरें रांदताय खंय खालें पळय कळलें देणे ते तितले ना म्हजो घोव म्हणटा खंयचें काम करचें बरें करून करचें म्हण ताच्या बाबान सांगलां खंय ताका खंयचें कामांत ती 100% एटेंशन दिवन करचें म्हण तशें हांवें ताचें तावन इल्लें शिकयचें न्हय तो दुसऱ्यांक इतलें शिकयताना बायलेन इल्लें म्हणून शिकयचें न्हय तशें ताचें तावन इल्लें मोटिवेशन काण घेवन खंयचें काम म्हजें काम मेन आतां घरा रांदचें आनी भुरग्यांक पळोवचें म्हज्या ससुमायंक पळोवचें सो म्हजें करचें काम बरें करून करया म्हणून हांवें एक ट्राय करचें घरा एक्चुली ताचें काम तितलेंच न्ही उणें उलयता तसो म्हाका बऱ्या रितीन पाठिंबो मेळटा कित्याक म्हण सांगल्यार हांवें भायर इतलें म्हणजे परफॉर्म करचें जाल्यार म्हाका घरा सपोर्ट मेळनासल्यार तें खंडीत साध्य ना घरा किरकिरी आसल्यार आमी बिझनेसान फोकस करूंक जाय बिलकूल साध्य ना सो घरा मायेक पळोवन काडून भुरग्यांक पळोवन काडून जितलें मात न्ही कस्टमर्स येतात आसतात ते खंयचे खंयचे भायल्या गांवचे जावन इंडियाचे जावन खंयचे खंयचे येतात आसतात इतलें म्हणजे कामां मोदें तांकां रांदून वाडचें जाल्यार केदाळें जाल्यार हांव सडन वीथ शॉर्ट नोटीस सांगता चाय घेतात आसा हांव तांच्या ड्रिंकां घेतात आसा हांव जेवणां घेतात आसा म्हणून सांगता ते जाल्यार बाय द टायम खंयचे कितले परिस्थिती आसल्या रे ते एक मोती काण घेवन आसतना ते म्हजे खातीर खालें करूंक तयार आसा ते एक बरें पण कित्याक म्हळ्यार अशें जाल्यार एका फ्रेंडशीप एटमोस्फियरान म्हाका बिझनसान म्हाका मस्तू कुमोक जाल्या सारकें हळे व्हंकलेक न्ही म्हजो भोजी बरो रांदता तूं कुट्टी थंय गेलें न्ही सांगलें तांकां कोण रांदता भोजी हांव खंय रांदता बरो रांदता रांदले दीस पेटो सुमेत घेयना आयकलें गे बट ओत्त कोता बरं झालं बोर गॅस काढलो ताचो काढलो हांवें गॅस नी असं दी आता टोयोटा उपरांत किती सर वावर असलो रे तुझा टोयोटा उपरांत ऍक्च्युली टोयोटान म्हणजे प्रमोशन्स आणि पुरा म्हणजे ग्रोथ एकदम बरे आसले आणि थायलंडात 1.5 वर्ष काम केल्या उपरांत बरे पोझिशन आसले सांभाळी बरो मेळटालो पुरा बरें येतेच आसलें ते दाळा म्हाका हांगा गांवच्या एका कंपनींत हांवें एक ऑफर आयलें ल्हानशी कंपनी ती टोयोटाच्या मुखार म्हळ्यार एक तें उदका बरी ऑफर आयलें तशें ते दाळा हांवें चिंतलें की येद्या व्हडल्या कंपनी म्हळ्यार हांव टोयोटांत काम करतना जाल्यार हर एकल्यांनी चिंतलें की हांव शॉल घालून फ्रुट्स काडून भायर येता म्हणून चिंतलें पूण
डिसायड केलें की आमकां जर तरी आमी जापानीज सुद्दां इतलो बरो शिकलां तर आमच्याक इंडियन कंपनीक आमी खाले म्हणजे आमच्या देशा खातीर खाले म्हणजे दिजे म्हणून सांगून म्हाका भोगलें की तुमी खंयचेय जावन मल्टीनॅशनल कंपनीज येवन इनवेस्ट करता जावं पुरो पूण एंड ऑफ द डे हांगा तो रॉयल्टी त्या गावाक तांच्या गावाक पाठी येता सो आमी आमच्या देशा खातीर कितें करचें आमच्या गांवच्या खातीर कितें करचें ही कोडियाळची कंपनी जाल्ल्या वरवीं म्हाका एक भोगलें की कोडियाळच्या गांवच्या संघात येवन म्हणजे एक शेती दाखोवन जे अवकाश मेळटा म्हणून सगळ्या हांवें ताणचें सांगता येतात त्या टायमार ते लॉस मेकींग कंपनी जावन आसली ती मस्तो डिफरन्स आसले पूण हांव एक चिंतचें कितें म्हणून सांगलें जपनीस जावं जर्मन जावं तांचें थिंकींग अशें आसता की आमच्या इंडियान काल म्हणून सांगलें दुसरें कोणी करतात त्या देखून हांव हें करता म्हणून सांगून म्हाका हें करी येता म्हणून सांगलें पूण तेंत युएसएकराचें थिंकींग अशें आसा की दुसरें करूंक शकतात हांव हें खंडीत करतलो म्हूण सांगून हांव म्हज्यानी करूंक साध्य आसा आनी तांच्यानी एकदम मुखार पूण जापनीज आनी जर्मनीस थिंकींग कशें म्हूण सांगल्यार दुसरें करूंक शकना जाल्यार हांवें तें करीजस्त म्हूण सांगून तशें तें एक हट्ट म्हणलें पळय म्हज्या लायफान तें दुसरें कोणी करूंक शकना जाल्यार हांवें करीजस्त करून दाखयजस तशें म्हाकाय भोगलें की ल्हानशी कंपनी जाल्या कितें आतां फॉर एग्जाम्पल आमी दर्यान पळयतात जाल्यार मस्तो तेमी गेला व्हडल्यो व्हडल्यो मास्ट्यो हजार आहात पूण कोणी कॅर करता कितें ताका तेंत एका तोळ्यांत एक व्हडलो एक देंकळो नाजाल्यार तिगूर आसल्यार ताका मर्याद आसता म्हळ्यार एक दर्या हातून एक तिगूर मेळ्ळो म्हण सांग ताका मर्याद आसा गर्या मेळ्ळो मागीर त्या तळ्यांत त्या तिगुराचो रोल व्हडलो आसता दर्यांत इतलो मातशें व्हडलें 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 तुमी आसल्यार हजारांत अशें टोयोटा दोर्यो वर्ल्डांतले नंबर वन कंपनी गुगलान पळयलें बेस्ट प्रोडक्शन सिस्टम म्हण सांगलें टोयोटा प्रोडक्शन सिस्टम आयचें हर एकले ते पळोवन शिकतात करूंक आशेतात करूंक जायना तशें आसतना थंय हळल्लें म्हाका ट्रेन हांव टोयोटा जावन भायर येता आसतना डिमांड एंड सप्लाय ट्रेनर जावन भायर आयलो तशें आसतना नॉलेज पूर आशिल्ले वरवीं म्हाका हें भोगलें की हें आमी इंडियाच्या कंपनीक इम्प्लिमेंट केल्यात ती कंपनी मुखार येता म्हण सांगलें तशें हांव ती व्हडली कंपनी सोडून एका ल्हानशा कंपनीक कितलीं वर्सां थंयसर वावर आसलो हांव टोयोटांत 11 वर्सां वयर आसलो तशेंच ताचे उपरांत येवन कॅनरा लायटींग म्हणल्या कंपनींत 7.5 वर्सां काम केलें हांवें आनी ती कंपनी आयच्या दिसा ह्या म्हणटा पावचे जाल्यार ताका म्हजो भरपूर वावर आसा तांचो पूर हांवें म्हणून सांगलें सगळ्या विशयांत हांवें ती कंपनी ग्रो केली आतां बाय आतां नवरो ती कंपनी आसलो बऱ्या बऱ्या कंपनी सोड न्हू पार्टींग घरा येवन नवी कंपनी सुरू करची म्हणल्यार चिंताप कशें आयलें तुवें काय म्हणजे प्रेरण दिलें की या तुजें काय चिंताप आसलें कशें म्हज्या नवऱ्यान काल सकट कंपनीन तो काम करता म्हजेय म्हणलें आनी म्हज्या नवऱ्याचें म्हणलें आसूं दी म्हणून तशें काय म्हणजे तुवें तुजें मोटिवेशन आसलें की या सहकार आसलो की तुजो आमचें तुवन करूंक म्हळ्यार आमी फिनान्शियली तितलें एक हें नातल्या सावंड नातल्या सो देवाचेर पातयेनी दवर न्हू वॉट एवर हॅपन्स फॉर द गूड म्हणून त्या एका चिंतपांत आमी खंयच्या की पाटी सरोवन हांव ताणें ओन स्टार्ट करता म्हणटानाय पयशे नातल्यार चिंतलें ताका मन असो ताचे एक म्हळ्यार ही इज व्हेरी फोकस्ड आसता न्ही खंयच्या विशयां ती सो चिंतलें तो ही कॅन एचीव म्हणून म्हाका बरोच आसलो कालें करतानाय 100% हें आसता ताचें एक करीचें म्हण एक हट आसता वय तशें हांवें चिंतलें ही कॅन डू एनीथींग एन एवरीथींग म्हळ्यार घरा इतले वर्सां हांवें पळयलां इवन टॉयोटान जाल्यार ताच्या कामाक प्रमोशन हर एक वर्सा प्रमोशन मेळटात आसतालीं ताका सो हांवें चिंतलें ही कॅन डू इट म्हणून तशें आतां बाय म्हणटा फिनान्शियली तुमचें बॅकग्राऊंड बरें नातलें ही नवी कंपनी लेक्सा आतां हांव चिंतां भारत देशांत म्हणटा हांव भारतांत आनी उरल्या कंट्रीनी आज इतलीं नांव वाडल्या अर्ले लायट्स आनी इतलें परजळ आसा तुमकां ही कंपनी कशें आराम करूं कोण आसा काल म्हणटा ते कोणाचे फिनान्शियली म्हणजे तुमकां बॅक सपोर्ट आसलो की या कोणी पदोर न्हू कोण आसलो थंयसर एक्च्युली हांव कॅनरा लायटींग म्हणल्या कंपनी सोडले उपरांत कितें करचें म्हूण सांगून कळूं ना म्हाका एक्च्युली त्या धाडून म्हाका एक 3-4 कंपनीच्यांनी अशेंच बरे अवकाश दिले म्हळ्यार बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्सान जावन दी नातल्यार तुवें जस्ट येवन रावल्यार पुरो इनवेस्टमेंट कांय करचें म्हण ना म्हूण सांगून हे 3 अवकाश बरे मेळ्ळे म्हयन्याक एक इवन 5-7 लाखांचे ऑफर्स म्हाका आयले म्हयन्याक इंडियान दिता ते पूण हांवें त्या टायमार कंपनी सोडल्या उपरांत हांवें चिंतलें की 2-3 म्हयने म्हाका रेस्ट काडचें म्हणून हांवें चिंतलें मागीर म्हज्या ही हांव कंपनी सोडल्ली विशय मार्केटींत वायरल जाली मस्तो हांवें म्हज्या दोस्त इश्टांक फोन करता आसतना म्हज्या मस्त जाणा इश्टांनी म्हळें तुका ती शाती आसा तूं तुवें फोन स्टार्ट कर तो कॉल सपोर्ट जाय आमी करता म्हणून मस्त जाण एक 95-98% जाणांनी सांगलें कर तूं कर जाल्यार म्हणजे कर म्हण सांगून तशें हांवें चिंतलें कित्याक करून नजो स्टार्ट केलें पूण हर्डल्स मस्त आसलें कित्याक म्हणून सांगल्यार
आम्ही जीवनांत सिन्सियर ट्रुथफुलनेस म्हणून सांगून आजून मुसरे जाल्यार त्या लायनीर मुखार येत आसतना आमच्यान जायत गी म्हणून सांगून एक व्हडलें सवाल आमच्यान जायत गी क्वेश्चन मार्क करयेत गी म्हणून सांगून पूण एक गी घालां गे म्हणून सांगल्यार खंयच्या दिसा एक शाती म्हणली भितरली शाती भितरली कॅपेबिलिटी म्हणली ती कोणानी काडूंक जायना तुजे कडेन काल आसल्यार सोर न्हू रेत पूण हाच्या भितर काल आसा पळय हाच्या भितर काल आसा पळय तें सोरूंक कोणाच्यानी जायना सारकें तशें तें एक धैर्य म्हाका म्हजेरच आसलें कित्याक म्हळ्यार खंयच्या लेवला तर ह्या लेवला पावलो जाल्यार हाचे तोंड मुखार वचून कोण आडायत म्हाका तें देवाच्यान मात सद्या हांवें गेल्यार गेलो नातल्यार हांव वाचून उरल्यार कला एचीव करयात लायफांत म्हूण सांगून तशें चिंतलें आनी एक म्हयनो भर हांव दीस रात म्हूण सांगून ताका कोत्ता इवन एक म्हयनो भर हांवें स्टडी करूंक स्टार्ट केलें की संस्थो एक स्टार्ट करचें जाल्यार 5 वर्सांचें प्लॅन करून कशें करचें कित्याक म्हळ्यार टोयोटाचे प्लॅनिंग केल्ले वरवीं हांवें म्हाका प्लॅनिंग कशें करचें म्हणून सांगून एक थरो नॉलेज आसा खंयच्याय कंडिशनार कशें प्लॅनिंग करचें कशीं प्रॉब्लम सॉल्व करचीं इवन टोयोटान आय वॉज वन ऑफ द बेस्ट प्रॉब्लम सॉल्वींग करचें आनी म्हजें नांव बरें आसलें तें तशें म्हाका ह्या एक लागीं लागीं 60 पेजी बसून हांवें एक नवी कंपनी स्टार्ट करची जाल्यार कशी करचें काल करचें म्हणून सांगून हांवें एक समरी रेडी केली ताचे उपरांत मार्केट पयशें ना तांदूळ एक पार्ट जावन आसलो इनवेस्टमेंट तशें मार्केट मेन पार्ट पयशे घालीचे न्ही इनवेस्टमेंट पूण म्हाका म्हजें इनवेस्टमेंट जाय आसलें कित्याक म्हणून सांगलें पुरो दुसऱ्यान इनवेस्टमेंट केल्यार म्हजें कांय नातल्यार तांदूळ बारीक कश जाता तशें हांव मार्केटीन भायर गेलो आनी भायर येता आसतना म्हाका मुस्तू जाण मुखार आयले एक लागले 10-12 जाण इनवेस्टमेंट करून मुखार आयले पूण म्हाका म्हजीच ते चिंता आसलें की फाल्यां सकाळीं सुमार कंपनी जावंचें तें तोंद्रे पळयत आसतना आमची कंपनी तशीच जावन एक प्रोफेशनल कंपनी जावन मुखार असो म्हणलें उद्देशान हांवें एक सिनेमा इंडस्ट्री एकल्याक पार्टनर जावन खाण गेलें ताचे उपरांत आनी 2 जाण कलकत्ताचे 2 जाण एकलो बॉम्बेचो इनवॉल्ड तांचे काल इनवेस्टमेंट मात्र सुरविले इनवेस्टमेंट फेज वाईज 3 फेज वाईज इनवेस्टमेंट तांच्या हातून करयलां हांवें तितलें मात नाही हांवें म्हजें इनवेस्टमेंटी घालें म्हळ्यार म्हज्या बेंगलोरांत बारीक कश्टान घर बांदून आसलें तें घर हांवें इकिचें पडलें PF ग्रॅच्युटी काल परत इल्लें जोमो करनासले थोडें काल येयलें जाल्यार पुरा इक करून 0 करून बिजनेस स्टार्ट केलें आनी ते बिजनेस एक्चुली म्हज्या घरांतावन स्टार्ट जालो 2 जाणांक हाडून एका ल्हानशा रुमांत घरांत फस्ट म्हळ्यार हे पुरा डेटा डॉक्युमेंट्स पुरा रेडी करचे पुरा कामां सुरू जालीं तशें आसतना म्हजे पार्टनर जे आसले ते ऑलरेडी बिजनेसान तांच्या बिजनेसांत आसले वरवीं तांणी म्हाका आयडिया दिली अशें करपा म्हणून सांगून आनी म्हज्या सिन्सियरिटी विशयांत तांकां 100% गॅरंटी आसले वरवीं म्हाका तांणी ओपन एक्सपोजर दिलो म्हणजे फोन सोडलें म्हाका कर मुखार वस म्हणून सांगून पातिणी आशिल्ली सो तशे वरवीं त्या वरवीं म्हाका एक म्हळ्यार कोणीय एक मनशाक म्हजेच आसल्या मनशाक हांव तुजे सांगात आसा कर बा म्हणून सांगल्यार तेन्ना आमकां एक व्हडली उमेद तशें म्हज्या पार्टनरांनी बरी म्हाका सपोर्ट जालो बरें सपोर्ट दिले तशें एक व्हडलें चिंतप चिंतूंक म्हाका प्रयत्न जालो आतां खंय सर तुमची फॅक्टरी आराम जाली पयले पयलें आमच्या घरच्या रुमांत ते एक जाण तेन हांव एक 10,000 स्क्वेअर फिटाची एक फॅक्टरी बड्याक हाणिली हांवें कुद्री पदवार निड्डोडींत कुद्री पदवार बड्याक हाणी गेली त्या बड्याच्या कंपनींत 2 वर्सां 1.5 वर्स काडलें 1.5 वर्स काडल्या उपरांत म्हज्या प्लॅनांत 5 वर्सांच्या प्लॅन काडल्या अंतर म्हाका 3 वर्सांच्या अकरेक म्हजीच फॅक्टरी जायचे म्हणून सांगून म्हज्या प्लॅनार आसलें कितलेय कर्स जावन त्या 3 वर्सांच्या अकरेक आसलें पूण देवाची महिमा विचित्र हांव अशें म्हजे सांगता हांव एग्जिबिशनान मस्त पार्टिसिपेट केल्ले वरवीं ऑल ओवर इंडियातान म्हाका डिलर डिस्ट्रिब्युटर मेळोवंक सुरू जालें तशें एकलो डिलर चंडीगडांतावन आयिल्लो ताका हांवें रेड रॉक हॉटलांत बूक केल्लें पूण ताणें म्हळें ना हांव दया स्टेटींत रावता म्हणजे दुवेन गुगलान सोदून दया स्टेटींत रावलें दया स्टेट अशोतपर रोडार आसची सो थंय हांव रावल्लें जाणा एक दीस हांव ताका एअरपोर्टांतावन येवन ताका दया स्टेट सोड न्हू पाटी येता आसतना खालें म्हणून कोत्तना ते एक व्हडली कंपनी पळयता फॅक्टरी रेडी आशिल्ली फॅक्टरी पळयता गोवन त्या फॅक्टरी भितर गेलो फॅक्टरी भितर येता आसतना कोण कितें अशें तेका ह्या कंपनीचो मॅनेजर अशें आयला पळोवंक म्हणजे कंपनी भितर गेलो पळयलो पळोवन त्या मॅनेजराक विचारलें ही कंपनी सेल करता येईल म्हणून सांगून मॅनेजर म्हणजे जी जी सेल मारपू जावे म्हणाले ताच्या उपरांत ओनराक म्हणजे कार्ड दिलें आनी मॅनेजराक कार्ड दिलें आनी सांगलें ओनराक म्हाका फोन करून सांग म्हणून सो ओनर फाटी आयिल्ल्या उपरांत अर्दे घंटे उपरांत ओनराचे फोन आयले म्हाका तशें उलोवणें जालें तोय सेल करच्या नातुल्लो तोय सेल करता आनी चिंतूंक जायत ना ते कंपनी सेल करता तो म्हज्या लागीं विचारतलो लागलो की येदी व्हडली कंपनी तुका हांव सेल करता म्हणून तुज्या पोतीन कशें आयलें म्हणून सारू हांव म्हळें बिजनेस आसतना पळयत आसतना कळटा आमकां तूं बरें करतात आसा की तुजे बिजनेस प्रॉब्लमार आसा की म्हणून सांग मागीर उलोवणें जावन बरें उलोवणें जावन ती कंपनी एक 15 दीस सोडले जाल्यार हांव एक 2 एकरां जाग्याक एडवान्स दितलो मनीस सीज रेडी आशिल्ली कंपनी म्हळ्यार बरी आतांच देवान घाली म्हज्या बरें 80% हांवें कशें बांदी जी आशिल्ली तशीच
तशीत मेळली तशीत मेळली म्हाका तांत मुदो एक वर्स देड वर्स असो वाव रायचे दिसा इलेक्ट्रिकल लायसन्स जावन दी कन्वर्शन जावन दी इंडस्ट्रियल करीचे जाल्यार तुका कितले प्रॉब्लम्स आसात म्हणून रेकल्यांक उत्ता तसो त्या एका सिच्युएशनार आसतना म्हाका अशेंत थाली मेळ्ळे बरी म्हळ्यार म्हणजे आतांत देवान बरें कर आयकले हांव चिंता एक विशय काले म्हणून सांगल्यार हांव ऑलवेज पॉझिटिव्ह ते एक इट हेल्प्स हिम नी नी इवडल बॅन सांगले बरी उडास हांव नवऱ्या खातीर निजाय की सकाळीं दोन संजय मसुरी त्याग करता मागणे करता कित्याक म्हळ्यार मागणे गरज थंयसर सांग हे आमकां निजान गूड विशेस नसतात बरें आमचे विशयान बरें उलोवचें बरें आशेवचे मनशां नसतात शंबरांत पांच जाणां पडट्यान उलयता जावं पुरो पूण 95% बरें उलयतली ते आमकां ते ताचेर हांव मस्त फाती येता खंयच्या जातीचो जावं दी खंयच्या जाती खातीचो जावं दी आमच्या विशयान बरें एक विशेस दिल्यात ते पुरो आमकां ते कन्वर्ट पॉझिटिव्ह नेसार कन्वर्ट जाता तशें फॅक्ट्री जाली काल म्हणटाय आमी कंपनी स्टार्ट करतना म्हजे लागीं पावर ना म्हजे लागीं पोझिशन ना म्हजे लागीं पयशे नात म्हजे लागीं ब्रँड ना म्हजे लागीं प्रॉडक्ट ना म्हजे लागीं आसा काल म्हणून म्हजी छाती मात आसता म्हजी खां हांय ना कोणें दिल्लें हांय ना खुद्द घडोवन ह्या लेवलार पावल्या मनशाक कशें करचें म्हणून सांगून एक बारीक व्हडलें एक सवाल पूण देव इतलो दराळ घे म्हजे थंय आयच्या दिसा हें पुरा कार्य करूंक साद जालें हाका मेन म्हणटा की म्हजे सांगता जे म्हजे टीममेट्स आसात म्हजे चेडे आसात भारी बरे भुरगे भारी बरे भुरगे म्हण सांगल्यार पातिणेचे एक लागी लागी आतां म्हज्या संस्थान लागीं लागीं 106 जाणां शंबर आनी 6 जाणां पूण तांतू एक टॉप मॅनेजमेंटाचे एक 15 जाण चेडे इतले हुशार आसात म्हळ्यार हांव टॉयोटान जें कितें शिकलां की तें तांकां अशेंत तांकां शिकयतात आसा तांकां मुखार हाडतात आसा पूण तें म्हूण सांगून ते मस्तो आपणाची आपणाचेंत घर आपणाचेंत कंपनी म्हूण सांगून ते वावर तशें जाल्ल्यान आमची कंपनी हांवें 0 तावन स्टार्ट केली एका वर्साच्या अकरा कितें हांवें 13.5 करोड टर्न ओवर केले बाप रे 71 वर्सा काजराचे लायटींग ब्रा आमी घालून आसता काजराचे लायट ते मिनीचार ब्रा एक बोटी बोजी कापून व्हरून गेल्लो वो शॉक मारलो मनीस मागीर सैर भायर आत्तां आयला 2 हप्ते जावन समजा सैर भायर कोण घेवन कळटा हॅलो ते काजराचे लायट न्ही साहेबा व्हडलो व्हडल्या चॅनलांक इंडियाच्या पुरा चॅनला लायट घालचे आज आमच्या चॅनलाक हाडल्यात पळयल्या लायट घाल्यात दायजीक 2 घाल्यात काले लायट दायजीच्या लायट खंयचे ते न्ही रे बाबा भायल्या लायट न्ही व्हडलो व्हडल्या दायजीक लायट हाडल्यात वळट्या बनबर पळयल्या उपरांत व्हडलो व्हडल्या लायट हाडल्यात वळट्या बनान ओट्टूक लायट घाला फाटल्यान तसोच उलयता तेंच्या इल्लो बस लॉलीपॉप दिता वयत बस सांग मागीर थिंगसर आतां आतां नोऱ्याचे इतलें साधन एका वर्सांत इतलें अचीव केलें म्हाका कोणें म्हणलें करेक्ट सांजेर जाताना 10 वरार कोण येता गे व्हडलें बॅग काडून शिदा बॅग काडून तुवें बॅग पुरो लॅक करून करेक्ट लॅक करून तुवें पयशे दवरचे गे तिजोरी पुरो तुजे तू कसले ते शेरमान पळयताय म्हाका कित्या म्हणा न्ही तो मस्त दराळ तशें हांवें चिंतलें इल्लें म्हणे वो मस्त दराळ जाल्यार एक कश्ट न्ही इल्लें म्हणे कांड दवरचें न्ही म्हजे खातीर म्हज्या भुरग्यांच्या फुडारा खातीर तशें इल्लें इल्लें कांड दवरचें भितर आतां एक्स्ट्रा दवरलें आकयल्लें सांबाळ खंय येवन विसारूंक चान्स आसा पयशे आतां तुमच्या कंपनीचें साधन काले आतां आतां फाटलें आतां टोटल कितले तुमचे टर्न ओवर आसा कसलें प्रोडक्शन करतात तुमी कोणाक पुरा आनी कितले कंट्रीक तुमी दिता आसात आमी एक्चुली सी आमचे कंपनी सुमार जाणांक गुत्त आसना कित्याक म्हूण सांगल्यार आमी जनरल लायटिंगांत पुरो नांव ताणें सांगलें बरी ते वचून बल्ब घालचे ते पुरा कामांत नांव मिनेजर लायट म्हणटा हय आमचे तिके नॉलेज बेज म्हळ्यार जाणवायन भरले लायटींग जावन आसा तांतू खंय येता म्हूण सांगल्यार आमी आमच्या कंपनींत 100 नमुनेचे 100 इंडस्ट्रींक तांकां आमी लायटींग मॅन्युफॅक्चर करता लायटींग मात्र न्ही खाली इनकमींग पावर दिल्यार जाल्यार उरलें पुरो प्लॅनींग कंप्लीट डिझायन तो टोटल आमी करून टर्नकी प्रोजेक्ट्स करून दिता तशें आसता ते लायटींग जावन आसा एक स्टुडियो इंडियन टेलिविजन चॅनल आसा पुरा मागीर कितल्या एवरेज तुमी टेलिविजनाक इंडियाच्या लेवलाक वावर करता आयच्या दिसा तूं खंयचे पुरा चॅनलां पळयताय ते पुरा चॅनलांची नांवां लायक झी टीव्ही जावं दी NDTV जावं दी तुका सोनी स्टार पब्लीक टीव्ही नांवां सांग हरियकल्या हरियका चॅनलांत आमचे लायट्स TV9 प्रोजेक्ट्स ही पुरो प्रोजेक्ट्स आमी टोटल व्हडल्या व्हडल्या अँकरांनी लायक
आतू स्टार अँड सोन इंत लगे लगे बार आता पंद्रह सीरियल जतेत आसा लाईक खंयचे म्हणल्यार लेडीज स्पेशल तशें मस्त सिरियल जातात ताका पुरा आमचे लायट्स हांगा धांवन येतात मागीर ते मात न्ही ऑडिटोरियम बेस्ट ऑडिटोरियम इंडियन व्हडली व्हडली ऑडिटोरियम जावची ती 2000 सिटर 3000 सिटर तशें पुरा ती ऑडिटोरियम ती करतात आसा हांव ते मात नासतना आर्किटेक्चरल लायटींग म्हण सांगल्यार हिस्टॉरिकल मॉन्युमेंट्स म्हण सांगल्यार प्रवासोद्यमाचे जागे देवळां मागीर इगर्ज्यो मागीर मॉन्युमेंट्स तांकां पुरा लायटींग करचें तांतू पुरा काले म्हण सांगल्यार हे एक जाणवायाची लायटींग हे 1800 म्हळ्यार कालेंकन कालेंक घालचें न्ही तांतू मस्त शिकोवंक आसा म्हळ्यार इंडियांत आयच्या दिसा लायटींगा विशयान जाणवाय भारी उणी आसा भारी उणी आसा हाका इंडियांत इवन तुका करेक्ट एक टॅक्निकली शिकोवचे युनिवर्सिटीचे नात एक बेजीक लेवल शिकयतात ताच्या वयर ना आतां आमकां एक व्हडल्या व्हडल्या कॅमेरा मुखार ते लायट्स बरे करून परफॉर्म करचे जाल्यार मस्त विशय आसात ते आमी ग्रास्प करनायच्या दिसा त्या एका लेवलार पावल्या ते तशें जाल्ले वरवीं एक दोन विशय आसात लायटिंगा दोन विशय आसात एक विशय कॅमेरा मुखार परफॉर्म करचे आनी एक आमच्या दोळ्यांक एंटरटेनमेंट दोळ्यांक सोबीत दिसचे तसो सो दोळ्यांक सोबीत दिसचे तुका कॅमेरा मुखार सोबीत दिसनात कॅमेरा मुखार ते दोळ्यांच्यानी वरता ते लाखांनी करोडांनी कॅमेरा आसात ते ताच्या मुखार परफॉर्म करचे ते हे दोनूय नमुनेचे लायट्स आमी मॅन्युफॅक्चर करतात ते प्रोजेक्ट्स पुरा उडले असतात तशें हांवें सांगलें की तुका व्हिडियो कॉन्फरन्सींग लायट जावन दी स्टेडियमांक लायक प्रोजेक्ट्स सादारण आमी कॅनडांत केन्या तंझानिया नायजेरिया कुवैट श्रीलंका बांगलादेश म्यानमार हातू मलेशिया असल्या प्रकार कंट्रीज हांव ऑलरेडी बरे बरे प्रोजेक्ट्स केल्यात अंडर इवन सेंट्रल गव्हर्नमेंट जावन इवन कंपनी आमची CPWD PWD सिडको इडको असले पुरा गव्हर्नमेंट इवन इस्रो ताचे प्रोजेक्ट्स आमी केल्यात मागीर ते मात्र न्ही बरे पण काले म्हणून सांगल्यार इवन व्हडली व्हडली थंय हे फुटी इंडियाच्या मेन CPWDचो हेड आसा थंय ताचे सांगात म्हणजे डिस्कशन जावन थंय आमी लायटिंगाचे थंय उतर सल देत आसा लोकसभा राज्यसभाक बेस्ट कंपनीज इंडियांत इन्फोसीस विप्रो अंबानी ग्रुप अदानी ग्रुप तांचे कडेन पुरा ऑलरेडी काम करून जाला TV18 आमचे आसात लायट रिलायन्स तांतू पुरा आसात सो आमी काल म्हणाले हे आमकां ही लोकल पब्लिसिटी आमकां एक्चुली गरज पडना खंयची पयले इसारले सवाल लोकल पब्लिसिटी चड गरज पडना बट असले पुरा संस्थान येत आसतना आमकां लोक इल्लो मांडटा त्या आमच्या जाणवया खातीर न्ही न्ही आमच्या लोकांक आतां आमच्या क्रिस्तांव समाजांत व्हडलो एक तरणाटो आसा इतलें साधन केलां म्हणल्यार आमच्या लोकांक अजाप कितें म्हणल्यार आमच्या वॉल्टर नांदड की तुमच्या खंयचे थंय तुमचो एक हें आसा डेमो खालें तें खालें म्हणटा डेमो सेंटर डेमो सेंटर एक्सपिरियन्स सेंटर एक्सपिरियन्स सेंटर तें पळोवन तो आश्चर्यचकीत जालो वॉल्टर नांदड सांगचें म्हणल्यार आमकां एक अजाप भोगलें हांव एक एक विजमिताय म्हाका भोगली देखून ते सवाल हांवें कित्याक विचारले म्हणल्यार कित्याक लो प्रोफायल घे म्हणून तितले कितें हांवें ते सवाल विचारले शिवाय पूण आतां तुमच्या वावरांत कसली बरं अवॉर्ड्स मेळ्ळ्यात तुमकां आमच्या कंपनीक हांवें ते एक वर्सांत ती कंपनी वाडयल्ल्या वरवीं म्हज्या टिमाच्या कुमकेन सांगता म्हणून हांवें काम वावर केल्ल्या वरवीं आमकां फास्टेस्ट ग्रोईंग इंडियन कंपनी एक्सलंस अवॉर्ड मेळ्ळें ते अवॉर्ड म्हाका दुबय मेळ्ळें आमच्या कंपनीक मागीर ताच्या उपरांत विदीन 6 to 8 months मॅन्युफॅक्चरींग एक्सलंस अँड कस्टमर सॅटिस्फॅक्शन अवॉर्ड मेळ्ळें तितलें मात्र न्ही म्हजी कंपनी आयच्या दिसा 5000 बेस्ट MSME अवॉर्डाक नॉमिनेट जालें तितलें मात न्ही सो तें म्हाका लास्ट इयर UK हें कोरोना वरवीं हेल्ड अप जालें बट अदरवायज यंगेस्ट एंटरप्रेन्युअर म्हूण सांगून एक ताका एक हांव नॉमिनेट जाल्लो वाव व्हेरी गूड साधन पळयतालो देखून तो म्हणलें व्यक्ती काय नातलो मनीस आज खंयच्या लेवलाक व्हडलो व्हडल्या मनशा वाटू खंयच्या एका टॉप कंपनी वाटू तुमचे ती तदली सळावळ आसा आतां म्हळ्यार तुमचे एक आतां हांवें आतां सांगिल्ले सदां सोडता पळयली पुरा कंपनी सांगल्यो त्यो मात न्ही लागीं लागीं एक चर्चान जावन वयर कंपन्यो जावन दी गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन जावन दी तांचे सांगात आमचे आतां ही सळावळ आसा आनी ही नॉलेज नातिल्ले वरवीं नॉलेज खंय आसा लोक सोदून आमकां येता आमच्या लागीं नॉलेज आसले वरवीं आमकां सोदून येता तितलेंच व्यत्यास दिसता आमचे थंय म्हाका अहले एक आमच्या निड्डोडीन म्हळ्यार मूडबिद्री लागसार आसलो हांवें किंगेट पेपरार म्हाका वाचलो मूडबिद्री बेळकू इडी विश्वाक म्हणून हांवें ते आंतू खंयचे म्हळ्यार हॉकी वर्ल्ड कप जालें 2018 हॉकी वर्ल्ड कप भुवनेश्वर जालें त्या भुवनेश्वर स्टेडियमाचे टोटल सराउंडिंगाचे डिझायन करून लायटिंगाचे डिझायन करून लायटिंगाचे मॅन्युफॅक्चरींग करून हांगा मटेरियल वचून टोटल एक्झिक्युशन करून आमी ते प्रोजेक्ट काली साडे दिसांनी सोडून दिला गव्हर्नमेंटाक
सो ते वन ऑफ द एक वडले प्रोजेक्ट आम्ही केले. आता तुमची कंपनी स्टार्ट करून किती वर्ष झाली? आता 3 वर्ष झाले. तिसऱ्या वर्षाने इतले अवॉर्ड्स आणि या लेवलचे चिंता बाई. आता तुझ्या नवऱ्यानं इतलं साधन केलंय ह्या लेवलाक, टॉप लेवलाक आज पावला. आणि खंचे एक साधन केला खंच्या व्यक्तीक हळल्यात आणि डेल्ले पावला म्हणतात. पण डेल्लेच्या आता भायर वचून पावून एक साधन केलो आमचो, आमच्या समुदायाचो म्हणून सांगूक आमक अभिमान. तुझ्या पती विशयन तुका कशें भोगता? म्हजो पती ऑफिसांत म्हणजे एक बॉस बरे बॉस म्हणजे नॉट ही इज नॉट लाईक बॉस इज अंकर ना बॉस म्हणजे तसे काम बरे कन करता. नी ऑफिसान तो राव बे, ऑफिसान तो बस घरातून तो बस नाही घरा आतो आम सोन देना वे दोन्ही कडे वाटे की आम को सकडे कडे बस जाऊ की नाका वे करेक्ट ताका टाइम ही ना बॉस सम करू घरात हार्डली दावर रगी सडा टाइम ना येऊ को मला सडा होतो काम तसे मुगदल म्हणा नेवर एंडिंग काम घरा इलरी थोडे पडी चिंता पण घरा मोस्टली तो घरा भुरग्यां खातीर मुझे खातीर आणि माय खातीर टाइम दिता. आता नवऱ्याचे साधन निजाय आमकां एक आम्ही एक विजमेंत काय पावली. बट तुका एक पत्नी जावं न्हू आणि एक कुटुंबाक तू एक तुझ्या घराचे एक कोळो तू कशें साधन आनीकी बरें करीचें म्हण चिंता की आनी सगळे अमेरिका आनी बरं भोवन काही आनीकी साधन करीचें म्हण काही चिंता पाकी तुझे टू मच करीचें म्हण नाम सो दीस पडतो ग्रास वसोंक आनी ताच्या एम्प्लॉईसांक ताच्या केदाळे तो ताच्या कामागारांचे बरें चिंता केदाळे तांणी बरें जायचे तांणी एक पावंडाक पावचे म्हण हरये पड चिंता म्हणजे म्हाका एक फॅमिली मात्र न्ही म्हाका मस्तो कितले 60 सॉरी वय कितले की फॅमिली सांग खातीर हांवें काम करीचे म्हणून केदाळे म्हणून हार्डवर्क हांवें करचे मुगदी नजो केदाळे तत्त लेवलारच हांवें काम करचे म्हणून चिंतेत असा ते एक म्हाका एक बरें भोगता. म्हाका रॉनी जे खुशी जाले गेले की म्हळ्यार इतल्या कंपनीक येता सेमिनार करता पुरा करता आणि आमच्या हळ्ळीचे परफेक्ट एक बास असा 106 आम्ही 106 म्हणून आम्ही 106 बळे ते एक आमचं एक तो बांध बळे मोग निजाय की ते एक म्हाका एक बारीक खुशी झाली. निमाणे या कार्यान इतलें तुम्ही साधन केलां, इतलें तुम्ही बरें केलां. आज आमच्या दायजी थ्रू सबार जण हे कार्य पळयतात. तरणाट्यांक तुम्ही दोघांय तरणाटे जावन तरणाटी जावन तुम्ही दोघांय इन्स्पिरेशन जावन आसात. आमच्या तरणाट्या खाले सांगून तुम्ही आशे येतात. फर्स्ट ऑफ ऑल पळय आम्ही एका दुबळ्या कुटुंबान जल्मवचे आमचे हाणे भरप दुबळ्या कुटुंबान जल्मवचे आमचे हाणे भरप पूण दुबळो जावन मरचे पळय आमचे हेडपण. सो हांव काल सांगू आशेता की हरियेकल्या थंय तांच्यानी छाती आसा ती तांणी सोदून काडूंक जाय. ती छाती सोदून काडन त्या डायरेक्शनार इल्लें हार्ड एफर्ट हार्ड म्हळ्यार बरें वो काम करन त्या एका डायरेक्शनार मुखार गेल्यार इल्लें विंगड चिंतूंक जाय. केदाळे एकच रितीर चिंतल्यार पळय मुखार वचून कश्ट आसा. आमच्या मार्केटींत जाल्यार इवन वॉल्टर नांदळकेन आयचे दिसा इतले बरे बरे शो घालता ताणें विंगड चिंतिल्ले वरी आयचे ते शो पॉप्युलर जाल्यात फक्कडी घराघरांनी पळयत येत आसा. इल्लें विंगड चिंतल्यार आमी खंय तावन खंय पावयेत. तशें हरियेकल्यांनी इल्लें डिफरंट चिंतल्यार आमी इंडियन्स तकलेन भारी हुशार आसा ती तकली बऱ्या डायरेक्शनार यूज केल्यार आसा न्ही मस्त बरें जाता विथ ह्युमॅनिटी. आमचे ते मनशापण म्हणले सोमा असल्यार आणि राईट डायरेक्शनार आम्ही मुखार गेल्यार खंडी जाऊन हरियेकले जीवनात सक्सेस जाऊन खंडी साध्य आसा. बाय तू कळलं म्हणटाय नवऱ्याचे सक्सेस पळयले तरणाट्यांक चेडवांक भुरग्यांक पुरा अशें बिजनेस मॅन आडमिणी खासर जा म्हणटाय की कळलं म्हणटाय ॲक्च्युली कळलं म्हणून सांगल्यार आम्ही थाने म्हणजे लायक हजर जाताना हांवें ताच्या लायक हजर आम्ही आस्त बदीक पळोवन आमी एका तराच्या सिंपल लायफार बड्याच्या घरांनी रावून पुरा हे साधन केल्ले वरवीं आमकां ती आशा येना. ताणें सांगिल्ले बरी म्हाका एक या पावंडा पावचे तशें करचें अशें करचें ते एक हें ना पूण कंपनीक एक विश्वाच्या मट्टार उरिचें आनीक बरें करचें म्हजे तावन कितल्या जाणांक बरें करूं जाता तें करचें म्हणजे एक आशा आसा. तें सोडल्यार नो अदर एक्सपेक्टेशन. आतां जालें आमचें उलोवन बरें जालें तुमच्या कंपनींत एक हाका एक काम आल्यार उरून आसा वो हांगाचे लायट उरून येता खंय आसा की हाका काही काम आसा की म्हणी निमाणे दिल्यार दोन लायट व्हरता खंयचे तांचे लायट व्हरून येता ही नाका तो दिल्यार व्हरून येता दिल्यार ताका लॉलीपॉपी खाता. सो मस्तू देव बरें करूं तुमकां कित्याक म्हळ्यार तुमचो टायम काडून आनी तुमी केल्लें साधन आज हें कार्य सगळे आमच्या कोंकणींतलो लोक जावन हेर धर्मसोय पळयता कित्याक म्हळ्यार वॉल्टर नांदळकेन तुमच्या दप्तराक आयिल्ल्या वेळार तुमच्या विशयान उल्लेख केल्लो खिंडी जावन म्हाकाय तें बारीक इन्स्पिरेशन म्हणून भोगलें आनी सबार जाणांक तें भोगतलें
खंडीत जाऊन या खऱ्याक तुम्ही आयल्यात, तुमचं पावट काढून आणि तुमची कंपनी यशस्वी जाऊन दी, सगळ्या संसारात नाव उडून दी, आणि आमच्या दैजी वडला की 4-5 लाईट एक्स्ट्रा मिळवून दी अशी आशा येतात. आणि तुमकां आयल्या दोघांकी काळ जाणता देव बरे करू. हो, एक अवकाश तुम्ही कर दिल्यात. ॲक्च्युली हांवें सांगलें म्हाका पब्लिसिटी लायक ना म्हणून सांगून, जाल्यार हे एक अवकाश तुमी दिला. मेनली हे कार्यक्रम आमच्या कोंकणी घरांक उपकारतले, कित्याक म्हणसर हांव खंय जाल्यार इल्लें इन्स्पिरेशनल स्पीच दिता जाल्यार एक म्हाका भुरग्यांक दिल्लें सोड मोग, तांकां एक अवकाश एक येसली बरा स्टोरीज आयकून तांकां एक अवकाश मेळ्ळ्यार तांचें जिवन एक बरें जाल्यार मस्त बरें. सो तुमी एकू एक अवकाश दिल्ल्याक तुमकां हांव मस्त मस्त आभारी जावन आसा. देव बरें करूं आनी दायजी वर्ल्ड ग्रुपाक हांव सगळ्यांक सक्सेस मागतां. थँक्यू सो मच. देव बरें करूं. मोगाचे वेक्षकांनो, साधन केल्यार एका व्यक्तीन खंयच्या हुमराक वचून पावूंक की साद आसा खंय हाका प्रेरण हें जोडें कितें केलां तांणी ह्या ल्हान प्रेर, आनी तें पळोवन आमकां तांचे तावन कितें साधन करूंक जाता तें आपणाव्या, बरें गूण आमचे तें आपणाव्या आनी हेरांकी बरें करूंक आमी प्रयत्न करया म्हूण सांगून हें कार्य वीक्षण केलां तुमकां सगळ्यांक. दायजी वर्ल्ड टीव्हीचें नांव हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमचो उपकार भोंवता. खुशी आहा थोड्यो दोशी आयो आसल्यार पण रोजी.